हाय एवरीवन, केशो हाय सगळीं सोजमोतां सगळीं बरी हाय म्हूण देवा कृपेन. आयज हांव बांगड्यांक कोडी कोत्ता बिरमा आनी तेपडांगान. हांव रिसंटली गोंयसान येयलां आनीक गोंयसान येता सो हांवें बिरमा हाडलें आनी तेपडां हाडलें. आनीक हांव बाजरान गेलो कोडी म्हाका बरे बांगडे मेळ्ळे, मिडियम सायज बांगडे मेळ्ळे आनी ते बांगडे घालून हांव आतां कोडी कोत्ता आनी ती कोत्ता आसतना तुमकां दाखयता. हो कुकिंग व्हिडिओ मुगेलो फर्स्ट व्हिडिओ हे नवे वर्सान 2026 आनीक तेका लागून हांव देवा आर्गां दिता. देवान म्हाका बरे भाशेन राखील म्हूण, मुगे फॅमिली बरे भाशेन राखील म्हूण आनी आमकां हे नवे वर्स चोवपाक तेणें फावो केलें म्हूण हांव देवा व्हडलीं आर्गां दिता. आनी हांव देवा आर्गां दिता तुमकांय सगळ्यांक लागून, कित्याक तुमकांय देवान भलायकेन दवरली आनी बरे भाशेन 2025 पासून देवान तुमकां चोयली आनीक हे नवे वर्स चोवपाक देवान तुमकां फावो केलें म्हूण हांव देवाक व्हडलीं आर्गां दिता. तुमकां देवान सदांच भलायकेन दवरूं, सदांच तुमगे घोराब्याचेर बेसांव आसूं, तुमगे काम धंद्याचेर बेसांव आसूं आनीक देवान सदांच तुमकां सगळ्यांक खुशाल दवरूं. आतां हांव रांदपाक स्टार्ट कोत्ता आनीक मोकोडे सगळे ही बांगड्या कोडी करपाक कितें कितें आहा तें तुमकां हांव दाखयता. ही बिरमा हांवें गोंयसान हाडल्या 3 दीस जाले आनीक म्हाका दिसना ती उत्तोली म्हूण. म्हाका दिसलोलें ती सिल्वरा पोतयां हाडल्याय न्ही, ती मातशें उबितोली म्हूण, पूण बरें हाय. हांवें तोरणेली काडून हाडलोली सो गोडे देखून आजून बरी हाय ती. सो आयज हांव ही बांगड्या कोडी करपाक उसा कोत्तोलें. सो ही तेपडां हाडलो हाय, ती हांव थोडी दाडायन कोडयां घातोलें. एक व्हडलो पियाव कातरला फोण्णां घालपाक, 3 जिते सांग कातून दवरले हांवें. फ्रेश बांगडे मेळ्ळे, मिडियम सायज आहाय ते, तेंचे कुडीक कोन्न हांव आतां कोडी कोत्तोलें. आनी हे मिरें कोडी करपाक. आतां नुस्त्या आनी बिरमां कातोत्ता आनी तांकां बरेंशें मीठ लायता. हालीं 2 कुडकी कोत्तांचे हांव, कित्याक बरी हावपा मेळपा जाय. बांगडे कातोत्ता, मीठ लायलें तांकां आतां. रांदपाक स्टार्ट कोत्ता आतां आनी हांव तेल घातां. पियाव पियाव बरो भाजला. आतां तितून हांव मिरी घातां. मसालो थोडो गोत फ्राय कोत्ता आतां आनी तेजे उपरांत हांव उदक एड कोत्तोलें. मसालो फ्राय जाला, उदक एड कोत्ता. कोडी हरकोत येयला तितून हांव बिरम एड कोत्ता, नुस्तें एड कोत्ता. जिते सांग एड कोत्ता आनी धाडायलो तेपडां मिक्स कोत्ता आनी इल्लेशें मीठ उडयता. कोडी जाले आतां, बरी शिजोल्या. गॅस ऑफ कोत्ता आतां. कोडी आतां बोलांक काडटा. सारकी पुरमोडीत जाल्या कोडी. तुमी केन्ना बिमलां घालून चोयाय नुस्त्या कोडयेक. चडशीं सुंगटां कोडी बिरमां घाताय, पूण केन्ना अशें करून बांगड्या कोडी, ताल्ल्या कोडयां घाल्यान चोयाय, एकदम बरो लागता. बिरमां आनी तेपडां घालून बांगड्या कोडी रेडी जाल्या आनीक त्या तेपडांचो इतलो बरो पुरमोड येता म्हणजे आनी रावपा जायना. म्हाका केदो काय जेवपा वचोन जाला, पूण हांव तुमकां सद्दां भाशेन आमंत्रण दितां, तुमी सगळीं आमगे जेवपा येयचें. बाय फॉर नाव. गॉड ब्लेस यू ऑल.